कित्याक पोलीस स्टेशनाक कित्याक आयले तुमी? आयज आमी येयल्ली पळय सिनियर सिटीजन बायल आमी येयल्ली बेतबोडी रावता गांवांत आनी ही तेमची प्रॉपर्टी पर्सनलाची तेमची केस ती प्रॉपर्टी मॅटर आनी तेमची ऑलरेडी कोर्टां बिटांग आसा. आतां तो मॅटर सोडया कोर्टाचो. आतां ती घरान रावता इतली वर्सां काजार जावन सोन आनी आतां तेमचो सायडींतलो तिचो देर आशा देर तिगे देर आहा तो तेका मारता मारप तेका आनी तेच्या घरान तो हातोर उडोवप ते तेमचे कडेन व्हिडियो आनी तेमचे कडेन फोटोग्राफ्स आहा. आनी आमी तेच आमी एक्सप्लेन करपा लागून ह्या पुलीस स्टेशनार येयल्ले आनी ज्या टायमार आमी येवन ह्या जाग्यार कंप्लेंट दिल्ली तेमच्या घरान भितर चोरी जाली कित्याक आतां तेमचे पत्रे सकला पडले म्हूण तेमी ते रिपेर करपा लागून पत्रे काडले आनी तेमच्या मानाय काडले मानायाच्या बाजू हातोर मारलो ह्या मनशा हेका देरान हे गेले ही सिनियर सिटीजन बायल आनी वयल्यान तेगे चोडवां बिडवां सगळे दांडे बिंडे घेवन मारप येवप आनी कसली दादागिरी चल्ल्या आनी हेच आमी पुलिसां फुडें येवन सांगले जाल्यार ज्या टायमार आजून कांयच इन्क्वायरी केल्ली ना. आनी आतां आमी पीआयक मेळपाक येयलो आनी पीआयक सांगलें सायबा ही सिनियर सिटीजन बायल आनी ह्या भाशेन तो तांकां धमकी दिता ऑलरेडी तिका मारलें एक तकलेक पासून ताका जायते डॅमेज जाल्ली आनी त्या टायमार तेमचे रिकॉर्ड आसा ह्या जाग्यार जायत्या वर्साचे आनी हेज्या फुडें तर आतां मारले आतां तेमकां फातर उडयता उदो रोखयता तेमच्या घरान दांडे घेवन येता आनी फाल्यां तो जिपेस मारले जाल्यार कितें जातलें जाल्यार साहेब सांगता कितें म्हणटा सगळे लोक येतलो तेश कोन्न आमी सगळे लोकांक कितें सांगतले आमी सगळ्याक पुलीस दितले आमी पुलीस दिवपाची गरज ना हांवें सांगलें साहेब पुलीस दिवपाची गरज ना कितें तरी एक्शन घेया गा तेमी मारतले म्हणून रावता तुमी हांवें इच्छा साहेब सांगता कितें आमी सगळ्या लोकांक दिवपाक मेळटा सगळे लोकांक आमी कितें करता सगळे लोक येतलो हो माता तो माता दॅट मिन्स तुमच्या बायलेच्या हातींतल्यान कांयच तुमकां फेसिलिटी ना तुमकां कांयच लॉस ना हे म्हणजे दादागिरी जाता गुंडागिरी जाता म्हणजे तूं कांयच ना दॅट मिन्स तुमकां सगळे कडेन जित माताय तेच कितें आहा लोकांक पोटा सुरी गेल्यार प्रॉब्लेम ना कांय प्रॉब्लेम ना. ही बायल आतां ही सिनियर सिटीजन बायल आतां ती वखदां घेवपाची मनीस आनी स्वता आपणाच्या घरांत रावपाक भितर तेमचे आतां आसा ते त्याच घरांत तो सुसेग ना तेमकां सिंपल एक प्रोटेक्शन ना जाल्यार कसलो फायदो. गव्हर्मेंटाचे लॉ कंप्लिटली कॉलॅप्स जाल्ले आसा आनी शेम म्हणटा हे सिनियर सिटीजन जाणटेल्या बायलांक तर एक प्रोटेक्शन ना आनी कांयच तेमचे तो सारकें कितें म्हणटा तेमकां तर प्रोटेक्शन ती तेमकां तर तेमकां राखपाक शकना जाल्यार आनी आमचो सरकार कितले उलयता नेरा शक्ती म्हणटा आनी वयल्यान तेमकां म्हणटा बेटी बचाव बायलांचे जायते उलयता जाल्यार एक सिंपल तेमकां प्रोटेक्शन दिवपाक शकना तेमकां मारता बडयता जाल्यार आतां तेंची मर्डर जाता म्हळ्यार रावपाचें काय कितें तेन्ना एक्शन घेतलें हें ना कळना हें हांवें सांगलां पीआयक बट पीआय आपणागे सामको चाळवता सारको म्हाका खबर ना कित्याक चाळवता साहेबाक सांगलें म्हाका तूं बरोवन दी पळयता बरोवन दितलो केन्ना दिवपाक जायना बरोवन आतां तेणें म्हटलें आतां चोय आतां तें घर मोडोन पडलें आसा आतां फाल्यां पीआयन सांगलां पुलीस धाडटा म्हणून लेट्स सी